तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता, तुझ्या हजार पवनांक जियोंक आशेता। सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या। तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता, तुझ्या हजार पवनांक जियोंक आशेता। सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या। आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करताव। नमन तुका आमच्या सरदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करताव। आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करताव। नमन तुका आमच्या सरदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करताव। काळजा मोना आमची तुका भेटयताव, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता। काळजा मोना आमची तुका भेटयताव, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता। ये जेजू उद्याचे रूप घेऊन तू आमचे मध्ये आसाय। खंयसर अंतर आसा थंयसर तू येताय, खंयसर दूख आसा थंयसर तू आसाय, खंयसर निराशा आसा थंयसर तुझें आजरपण आसा, खंयसर फाथाक आसा थंयसर फातक्यांक तूं सोदून पावताय। वय जेजू तूं येताय आमकां अंकरांतावन उजवाडाक व्हरच्याक, तूं येताय निराशेंतावन आमकां तृप्तेक व्हरच्याक, तूं येताय आमचे पिडेतावन आमकां भलायकेक व्हरच्याक, तूं येताय पातकाच्या पासांत आसलेल्या आमकां पातकांतान सोडोवच्याक आनी अशें मरणांतावन आमकां वाटोवच्याक। ये जेजू आज तूं आमचे मदें आसाय, आमी हांगासर आसाव दुखांत आसलेली, अंतरांत आसलेली, निराशेंत आसलेली, पिडेंत आसलेली, एक ना आनी एका रितीच्या समस्यांनी आसलेली। आज तू आमच्या मध्ये येताय, या पातकी मनशा मध्ये येताय। वय जेजू तू येताय आमकां सोडोवच्याक, आमकां उजवाडाक पावोवच्याक, आमकां भलायकी दिवच्याक, आमच्या मतींत आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान ते उपजाशें करच्याक। वय जेजू या वड्या रुपार आमचे मध्ये आसून हे सगळे आमच्या जिवितांत आज करताय।
वो आमचो विश्वास, ही आमची पातयेणी, वो विश्वास आमच्या काळजांत आमच्या मनांत दवरून आज ह्या बाबार्थान आज तुका ये जेजू आमी लागीं सरता आनी तुका आमच्या देवाक आमचे सर पदवी असलेल्याक सर अधिकार असलेल्याक जे पदवेन आमचो काळोख तूं पयस धांवडायताय, जे पदवेन आमकां भलायकी दिताय, जे पदवेन आमची निराशा तूं पयस करताय, ते पदवेचेर भावार्थ आनी विश्वास दवरून ये जेजू आज आमी तुका लागीं सरता आनी खंडीत जावन जे विश्वासान मागोन आमी तुका लागीं सरता ते खंडीत जावन आमी घेतल्या म्हणून पातयेता आनी तुका आमचे सर पदवेदार देवाक, तुका आमच्या सर शक्तिवंत देवाक, आमकां बळवंत करच्या देवाक, आमकां एक सूर्यांक सांगात दिवन सर बरेपणांत ते वरच्या देवाक, आमचे कस दूख आमचे तावन पयस कर, संसार दिवंक सकनातलेले ते समाधान आमच्या काळजा मनांनी सदांच राज करीशे करच्या देवाक आमी आराधन करता, आमी वंदिता, आमी स्तुती गाता. मुझे अस्कत कायेन बळवंत तूं जाताय, मुझ्या एकसरपणान सांगा तूं दिताय, मुझ्या कष्टा दुखान म्हाका पुजयताय, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. मुझे अस्कत कायेन बळवंत तूं जाताय, मुझ्या एकसरपणान सांगा तूं दिताय, मुझ्या कष्टा दुखान म्हाका पुजयताय, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिव्येर पडोन आमी प्रणाम करता, नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिव्येर पडोन आमी प्रणाम करता, नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. ये जेजू, जेतना मनशा रुपी तू या संसाराक आयलोय, जेतना तू विविध पिढेने विविध समस्येने असलेल्यांक तू लागीं सरलोय, तेन्ना तांच्या जिवितांत तांकां गरज आसचें बरेंपण तांकां फावो जालें. ते कुरड्याक तूं लागीं सरलोय तेन्ना ताका दिश्ट मेळ्ळी, त्या थोट्या मनशाक तूं लागीं सरलोय तेन्ना ताका सोलोवंक जालें. मरण पावून 4 दीस जाल्ल्या त्या लाजराक पुरलेल्या ताका समाधेर दवरलेल्या त्या जाग्यार तो गेल्लोय तेन्ना तो लाजर कुसलोलो, तो लाजर तो भायर आयिल्लो, तो बरो जालो. जेन्ना ये जेजू त्या ल्हानशा तापान
निधोन असलेल्या पेद्रूच्या सासूमाईच्या घरातून गेल्लोय. ते पेद्रूच्या सासूमाईचो थाप गुण जालो, तिका भलायकी मेळ्ळी. ये जेजू तू खंयसर वेताय, खंयसर तू आसाय, थंयसर बरेपण वाळून येता. थंयसर असलो अंकार पयस वेता, थंयसर असली पिडा पयस सरता. ये जेजू तू हांगासर आसाय. आज आमच्या मध्ये या उंड्या रुपार आसाय आणि आम्ही फात येता आणि आम्ही विश्वासता या तुझ्या हजारपणाक लागून. त्या क्रुड्यातय कितें जालें, त्या मेल्ल्या मनशातय कितें जालें, त्या थोट्या मनशातय कितें जालें, तें आमचेय तें जाता. वय जेजू तू उंड्या रुपार आमच्या मध्ये आसाय देखून आमकां भलायकी मेळटा, आमकां सवस्काय मेळटा. आमचे समस्ये पयस वेतात, आमची निराशा पयस वचून आमकां समाधान फावो जाता. ये जेजू आमी तुझे सोबे नवीन जाता, कुरपेन आनी उर्पेन भरलेलीं जाता. आनी ह्याच बाबार्थान हांगासर लागीं सरलेल्या ह्या तुज्या भावा भयणीन थंय हे बरेंपण तुज्या हजारपणान तूं कर म्हणून आमी मागता. आनी हे बरेंपण सदांच आमचे थंय करच्या. आमच्या सोम्यांक, आमच्या देवाक आमी आराधन करता, आमी वंदिता, आमी स्तुती करता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिमेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका दिमेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. येशू जेजू ख्रिस्ता आमकां सरितीची सुटका दिवचे. तुझ्या हजारपण आमच्या मध्ये या उड्या रुपार आसच्या ते आमी वळखून घेता. आणि कशें जायत्या रितीने पिडेंत असलेली मनशां भावार्थान तुका लागीं सरलेल्या वेळार तांणी आशिल्लें ताका फावो जालें की
तसेच आज आम्ही त्याच भावार्थानं त्याच विश्वासान तुका लागीं सरता आसतना आम्ही आशेवचें बरेंपण जो आधार सोदून आज आम्ही हांगासर या आराधनांत आजार आसा तो आधार आमकां खंड जावन तुजे तावन मेळटलो म्हणून आम्ही भावार दवरता आनी विश्वास दवरता आनी त्या देखून तांकां गुण केली ती सकत तांकां बरी केली ती सकत तांकां सर रितीच्या बंदपासांत सुटका दिली ती सकत तांच्या मतींतले सर दुख पयस करून तांकां शांती समाधान दिली ती सकत या पवित्र सक्रामेंतांत तावन या पवित्र उड्या तावन हांगासर दिबेर पडून तुजे तावन आधार मागतल्या हर एकल्यांक ती वचून पावोवन दी आनी तांणी आशेवचें तें बरेंपण तांणी आशेवची ती भलायकी तांणी आशेवची ती सवस्काय तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यां जेजू अर्घां तुका सुम्यां जेजू होगळाप तुका सुम्यां जेजू होगळाप तुका सुम्यां जेजू स्तुती तुका सुम्यां स्तुती जेजू तुका सुम्यां जेजू जय जय तुका सुम्यां जय जय जेजू तुका सुम्यां हर्षितां तुका सुम्यां जेजू हर्षितां तुका सुम्यां वंदितां जेजू तुका सुम्यां जेजू वंदितां तुका सुम्यां आराधां जेजू तुका सुम्यां आराधां जेजू तुका सुम्यां महिमा जेजू तुका सुम्यां महिमा जेजू तुका सुम्यां वंदन जेजू तुका सुम्यां वंदन जेजू तुका सुम्यां स्तुती तुका जेजू सुम्यां स्तुती जेजू तुका सुम्यां जेजू हालेलुया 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 मोघळ भावांनो आनी भयणींनो जेजून ताच्या हजरपणांत आमच्या जिवितांत केल्लें जायतें आसा ताच्या हजरपणांत आमकां जाल्लें तें बरेंपण आमच्या लेखाक धरूंक आमी सकना या जेजू समोर आमी आसता आसतना खंडीत जावन ताणें आमचेर वतलेल्या कृपे आशिर्वादांचो आमकां उगडास येवंक जाय आमचे सालते जिणेंत मोगाळ भावान आनी भयणीन आमी पळयता कोणायच्याय आमकां बरें केल्ल्या मनशांच्या घरा आमी पावलेल्या वेळार आमी जायते फावटी कितें करता म्हळ्यार तांणी केल्लें तें बरेंपण तांणी दिल्लो तो आदार आमी तवळ तवळ आमी ताचो उल्लेख करता तो आदार तांच्या उगडासाक आमी हाडटा आनी तांकां आमी आमच्या काळजांत उपकार आठयता आनी अशें आमी सदांच तांकां ऋणी आसा म्हणून दाखयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयच्या दिसा ह्या सोम्या समोर आमी येता आसतना सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्लें तें बरेंपण आमच्या उगडासाक खंडीत जावन येवंक जाय तें बरेंपण आमच्या मोतीक आमी हाडूंक जाय किर्तनकार म्हणटा देवान केल्ले उपकार केदेंच विसरानाये देवान केल्ले ते उपकार केदेंकच विसरानाये कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो ताणें केल्ले ते उपकार आमच्या मोतींत आमी दवरता आसतना मोतींत आमी हाडटा आसतना आनीकी आमच्या देवाक लागीं सरोंक आमच्या मुखल्या दिसांनी येवच्या त्या कश्टा वेळार भावार्थ सांडिनासतना ताका लागीं सरून ताच्या लागीं मागोवंक आमकां आधार मेळटा आनी ह्या वरवीं देवा तावन आमकां मेळचें बरेंपण चड आनी चड जाता चड आनी चड कृपा आमकां ह्या सोम्यांतावन वाळून येता एक गडीभर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमचे दोळे आमी धांपया ताचे तावन मेळिल्ले उपकार आमच्या उगडासाक हाडया पयल्यान पयलें ताच्या मोगान आमकां ताणें रचलां हें जिवीत दिलां एका क्रिस्तांव कुटुंबांत आमी जल्माशें करून ताची वळख आमच्या ल्हानपणांतावन आमकां ताणें लाभाशें केल्या आमच्या ल्हानपणांतावन भावार्थान आमकां वागाशें ताणें केलां
आमच्या आवय बापायची जतन ताणें आमकां लाभाशी केल्या. आमच्या भाव भयणीचो सांगात आमकां लाभासो केला. त्या सगळ्यांच्या सांगातपणांत आमचें जिवीत बरें जालां. आमचें जिवीत तें फुडें गेलां. आमच्या पातका वेळार ताणें आमचेर भोव व्हड काकूळट दाखयलेली आसा. आमच्या पातकांत ताणें बुरोवंक आमकां सोडूंक ना. आमच्या जिवितांत पाताक वाडोवन येता आसतना ताची कृपाय ताणें आमकां धराळ मापान दिल्लेली आसा. आनी त्या पातकांत हांव चड आनी चड पयस रावूंक, ती पातकां आमच्या जिवितांत उणें करूंक ताणें आमकां आधार दिल्लो आसा. जायते फावटी आमची भलायकी होगडायलेल्या वेळार जगत्या वेळार चिकित्सा ताणें लाभाशी केल्ली आसा. जगत्या वेळार आमची पिडा ताणें दाखोवन दिल्लेली आसा. आनी आमकां परत भलायकेक ताणें पाटी हाडलेलें आसा. ताचेर आमी दवरलेलो भावार्थ तो निर्फळ जावंक ताणें सोडूंक ना. आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार दिवंक ताणें साध्य केलां. हुशारकाय तांकां ताणें दिल्या. उंचल्या हंताक ताणें तांकां पावयलां. बरें काम तांकां ताणें लाभाशें केलां. गांवांत तशें परगांवांत तांकां वसाशें ताणें केलां. आनी त्या भुरग्यांक तावन आमच्या कुटुंबाक आधार ताणें लाभासो केला. त्या कुटुंबाक तावन जायतें बरेंपण हेरांकी करूंक ताणें आधार दिला. त्या भुरग्यांक तावन संतोश समाधान ताणें आमकां उदड मापान दिल्लेलें आसा. आमच्या एकसुरपणांत ताचो सांगात आमकां लाभलेलो आसा. आमकां आमचींच मनशां सोन वेता आसतना ताणें एक ना आनी एका मनशाक आमच्या जिवितांत धाडिल्लें आसा. आनी ह्या आमच्या जेजून कोणी तुका सांडल्यार हांव तुका सांडिसो ना म्हणून त्या धैर्याच्या उतरांनी आमकां बुजवण दिवन खऱ्यान ताचो सांगात आमकां दिल्लो आसा. वैमगाळ भावांनो आनी भयणीनो, कितलेशे उपकार हे आमच्या देवान आमच्या जिवितांत केल्यात. तो आमच्या जिवितांत नातलो जाल्यार आमचें जिवीत कशें आसतें तें आमी सांगूंक शकना. त्या देखून मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी सर्व उबी रावया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या सांगात रावून आमकां केल्ले ते उपकार आमच्या काळजा मनाक आमी हाडया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उपकारी मनान आमच्या उगडासाक आमी हाडया आनी ताका आमी अर्घां दिवया. ताका आमी वंदिया. ताची आमी स्तुती करया. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. वैमगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमकां जैत दिल्ल्या आमच्या देवाक, आमकां जैत दिल्ल्या आमच्या सुम्यांक आमी उपकारी मनान हें गीत गावया. जया कोडुवा देवरिगे ಕೋಟಿ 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 ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಜೀವ ನೀಡಿದ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ जीवमानवेल्ला स्तोत्र. एक दीस नहीं, 2 दीस नहीं, जिनी भर ताका आमी अर्घां दिवंक फावो. वैमगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जीव ನೀಡುವ ಹಾಗೂ ಜೀವ ನೀಡಿದ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ जीवमानवेल्ला स्तोत्र. हे गीत गावन आमच्या देवान आमकां केल्ल्या हर एका बऱ्यापणा खातीर ताका आमी अर्घां दिवया, ताची आमी स्तुती गावया.
ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ हल्लेलुया. सगळ्यात केले सगळे उपकार मतेंद हाड ताका अर्गान जावन आमी सांगाता वटल्यान म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. हे सगळ्यांचे जो क्रिस्त आमच्या जिवितांत जाल्ले आसा ते सगळे तुझे स्वरवे तुझे सक्तेन तुझे पदवेन आणि आमच्या ते तुका असलेल्या त्या मोगान तुवें केलाय म्हणून आमी भावार्थान वळखून घेता आणि जे कितें बरेंपण तुवें केलाय त्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता तुजी स्तुती गाता आणि आमचो इतलो मोग केल्ल्या आमच्या देवाक आमचो मोग करच्या आमच्या सोम्यांक आमचे जिवीत आमी समर्पण दिता आणि सदांच आमच्या जिवितांत
विश्वास साडिनासतना भावार्थ उणो करिनासतना आमच्या कष्ट नसता वेळार आमच्या पिडेशिडे वेळार तुझ्या त्या मोगाचेर भावार्थ दवरून जे कितें आमच्या जिवितांत तुवें आदी केलाय ते मुखारी तूं करतलोय जे कितें तुवें तुझ्या लोकांच्या जिवितांत चरित्रांत केल्लें आसा ते आमच्या चरित्रांत आमच्या जिवितांत तूं करतले म्हळ्यार त्याच भावार्थान आमचे जिवीत आमी फुडें सरता हे जेजू तुझे कृपेचो आदार हे दिशेन हांगासर आसलेल्या हर एकला फावो कर म्हणून हांव मागता हालेलुया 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 अर्खान तुका सुम्या जेजू तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ते सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेरासेनांच्या गांवांक येवन पावले जेजू माचव्यांतलो देवलो तितलोच देंवसार लागलो एक मनीस समाधींतलो भायर सरन ताचे मुखार उबो जालो तो समाधींत सजी येतालो ताका संकलीन सयत बांदून घालूंक कोणाच्यानी जायनातलें सबार पावटी खोड्यांनी आनी संकलीन ताका बांदल्यार संकली ताणें तुटयल्ल्यो आनी खोडे पूड केल्ले अशें ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावनातलें दीस रात कळनासतना तो समाधींनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच फातरांनी फापसून घेवन आसतलो पयस ताणें येतेल्या जेजूक पळयतच तो धवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारन म्हणालो म्हजे खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमनत देवाच्या पुता म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाचे नांवी तुजे लागीं हांव परतां कित्याक भायर सर ह्या मनशांत हांव हे अशुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायलें जेजून ताच्या लागीं विचारलें तुजें नांव कितें ताणें जाप दिली म्हजें नांव सैन कित्याक आमी जायते आसां त्या गांवांत हांव तांकां भायर धांवडनाये म्हणून जेजू लागीं तो मस्त परतूंक लागलो थंयच लागसार दुकराचो व्हड एक हिंड दोंगरा कडशार सोडून आसलो देंवसार जेजू लागीं अशें परते लागले आमकां त्या दुकरांत थंय धाड तांचे भितर आमी प्रवेश जाता जेजून तांकां परवानगी दिली तेन्ना ते देंवसार त्या मनशांत हांव भायर सरन दुकरां भितर प्रवेश जाले सोडून 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडशा वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नास जालो तितल्या दुकरांक सरयतले पळोवन धांवले आनी शहरांत आनी नाडांत वचून तांणी ही खबर सांगली कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सर आयलो ते जेजू जशें आयिल्ले देंवसाराचें सैन लागलो मनीस आतां न्हेसून बी सारके मोतीर आसून थंय बसून आसलेलो ताका तांणी देखलो आनी ते भियेले दोळ्यांनी खुद्द पळयल्यांनी देंवसार लागल्ल्यांक घडलें तें आनी दुकरांची जाल्ली ती आवाजता हेरांक सांगली देखून जेजून तांचो गांव सोडून वसा जाय म्हणून ताच्या लागीं लोकांन उपकार मागलो जेजू माचव्यार सरतना देंवसार लागलो मनीस ताच्या सांगाता येता म्हणून परत लागलो पूण जेजून ताका कबलात दिली ना बगार ताका सांगलें तूं आतां तुज्या कुटुंबादारांत थंय घरा वच आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड देकापोलींत म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो आयकल्ले समेस्त विस्मीत जाले देवाचें उतर हे वाखणे तुका क्रिस्त प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयचे सुवार्थ्यांत आत्तां
आयकल्ल्या वाचपांतलें पयिल्लें वाक्य अशें आसा. सरोवराचे पेले तडेक उतरोवन ते गेरासेनांच्या गांवांक येवन पावले. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, हें एक वाक्य सादें वाक्य तशें दिसता न्ही गे. पूण ह्या वाक्यांत एका ल्हानशा एका वाक्यांत कितलो अर्थ आसा गे म्हळ्यार आमकां हो अर्थ हांगासर पळोवन जायके विस्मीत जाता. आमी पळयता मगळ भावांनो आनी भयणीनो, मार्काच्या वांजेलांत जेजू ह्या एका घडिता पयलें खंय आसलो गे म्हणून आमी पळोवया. तो खंयसर आसलो गे म्हळ्यार तो आसलो कफरनावांत, मागदला गांवांत आनी तिबेरियांत असल्या गांवांनी तो आसलो. आनी असले गांव कोणाचे कोणाचे गांव हे? एका देवाक पातयेवच्या जुदेवांचे गांव. ते जुदेवांचे गांव. आनी आतां मार्काच्या वांजेलांत जेजू पयले पावटी हे जुदेवांचे गांव सोडून उडास दवरा, मतींत दवरा, जुदेवांचे गांव सोडून खंय वता? गेरासेनांच्या गांवांक येता. ओ गेरासेनाचो गांव कोणाचो? कोणाचो? जुदेवांचो गे? न्हय, जुदेवांचो गांव न्हय. बदलाक जी कोण एका देवाक पातयेनातली, जी अन्य देवाक पातयेताली, तांचो गांव. आनी ह्या सुवार्थेंत आमकां एक क्लू आसा. तो जुदेवांचो गांव न्हय म्हणल्यार कोलो क्लू तो? कोणी सांगतात गे म्हाका? दुकोर. त्या गांवांत कोण आसले? दुकोर आसले. दुकरांचे हिंड आसले. जुदेवांच्या गांवांत दुकोर पळोवंक मेळटात गे? मेळटात गे? ना. कित्याक म्हळ्यार जुदेवांक दुकोर एक मेळ्ळी मोनजात. त्या देखून जुदेवांच्या गांवांनी दुकोर पळोवंक मेळनात. त्या देखून आतां जेजू खंयसर गेला मगळ भावांनो आनी भयणीनो? खंयसर गेला? जुदेवांचो गांव सोडून तो अनभवर्थ्यांच्या, जी एका देवाक पातयेनात, तांच्या गांवांक तो गेला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, तो गांव कसलो गांव? तो गांव कसलो गांव? तो गांव कसलो गांव गे म्हणून आमकां थंयसर आसलेल्या एका मनशा मुखांतर कळटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी तो मनीस कोण? सांगा. आनी तो मनीस कोण? देवसार लागलो मनीस. ताचे ते देवसारांचे सैनंत आसले. तो कुटुंबांत जियेतलो गे? कुटुंबांत जियेतलो गे? समुदायांत तो जियेतलो गे? बदला खंय तो जिवन आसलो? खंय जिवन आसलो? समाधेंत तो जिवन आसलो. मोड्यां सांगाता तो जिवन आसलो. जैसर भिरांत आसा थंयसर तो जिवन आसलो. थोड्यांक दिसा उजवाडाक सयत सेमेस्त्रेक वचोंक बेन दिसता. दिसता की ना? एकल्याकच रातचें सोडा, मध्यान रातीन सोडा, या काळोख पडल्या उपरांत सोडा. दनपारां 12 वरां येतात गे तुमी एकलींच धैर्यान. थोडे इल्लें तरी
बेन दिसता न्ही गे इल्लें तरी बेन दिसता तशें म्हणटा आसतना सिमेस्त्र म्हणसो जागो स्पेशली काळाका वेळार रातच्या वेळार भिरांत उपजोवचो जागो अंकाराचो जागो जिवीत नातुल्लो जागो जिवीत नातुल्लो जागो पळय मगाळ भावान आनी भयणीनो असल्या गांवांक जेजू वेता पाताक असलेल्या गांवांक तो वेता अंकर असलेल्या गांवांक तो येता निराशा असलेल्या गांवांक तो येता देवसराचो प्रभाव असलेल्या त्या गांवांक तो येता सैतानान ताच्या अधिकाराखाल दवरलेल्या त्या जाग्याक तो येता त्या जाग्याक तो येता आमचो जेजू मोगाळ भावान बिनीनो हो खंयसर निराशा आसा खंयसर दूख आसा खंयसर अंकार आसा खंयसर दुखान भरलेली आसा खंयसर पातकाच्या त्या मुठींत सांपडलेली आसा थंयसर तो येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हें जेजू न्हू ताच्या जल्मा वेळारच आमकां दाखयिल्लें तो बेतलेमांत जल्माल्लो न्ही गे बेतलेमांत जल्माल्लो पूण तो सुपर स्पेशालिटी आस्पत्रेंत जल्मालो गे आतांची पुरो आमी सुपर स्पेशालिटी आस्पत्रेंत आमी जल्मात हांव न्ही गे सुपर स्पेशालिटी आस्पत्रेंत आमी जल्मात हांव पूण तसो जेजू जल्मोंक ना बदलाक तो खंयसर जल्मालो गोरवांच्या गोठ्यांत एका माट्यांत जंयसर बोवारी गोरवां आसा थंयसर तो जल्मालो थंयसर एका रितीची वास आसा न्ही गे गोठ्यांत केदाळा गेल्यार वास आसता मेळें आसता तसल्या मेळें आसलेल्या जाग्यार तो जल्मालो आनी देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो ताणें पयलेंच दाखोवन दिलें तसल्या जाग्याक आपूण वेता थंयसर तो आसा मेळें आसलेल्या थंय दूख आसलेल्या थंय सगळें सारकें नातलेल्या थंय तो येता तो येवंक आशेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाळ भावानो आनी भयणीनो वय जेजू थंयसर येता आमच्या जिवितांत मोगाळ भावानो आनी भयणीनो अंकार आसा दूख आसा पाताक आमच्या जिवितांत राजवट सोलोवन आसा पाताक म्हणलो देंवसार जे पाताक देंवसारांत येता त्या पातका मुखांत आमकां तो सांकळीनी बांदून घालता बांदून दवरता आनी असल्या कश्टांत असल्या पिडेंत असल्या वळवळ्यांनी असल्या समस्यांनी असल्या पातकाच्या अंकारांत आसलेल्या थंय कोण येता कोण येता वडल्यान म्हणा कोण येता जेजू येता जेजू येता जेजू येता आमी पळयता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तो जेजू ताका लागीं सरता आसतना हो देंवसार लागलो मनीस कितें करता सांगा कितें करता तो धांवून वेता आनी जेजूच्या पांयांक सरपडटा आनी म्हणटा आमचे कोबरेक तूं कित्याक आयलाय कित्याक तूं आयलाय देंवसार वळखून घेतात ह्या देवाक ती पदवी आसा तांचेर अधिकार आसा म्हणून ते वळखून घेतात आनी ते म्हणटात आमकां ह्या मनशांत भायर धाडिनाका धाडल्यार त्या दुकरांच्या हिंडाक आमकां धाड वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो
कोण या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या अधिकाराचेर विश्वास दवरतात ती तांकां लागीं सरतात. देवसार सयत ताचे पदवी वळखून घेता आनी आमकांय ते देवसार देवाची पदवी वळखून घेवंक उलो दितात. देवसार कोण जावन आसले? देवसार ही देवाची रचना न्ही गे. देवसार कोण? देवसार म्हळ्यार कोण? पडलेले आंज. तांकां आंज बडवे जावन देवान रचलेले. पूण तांणी कितें केलें? देवाचे सेवेक लागच्या बदलाक तांचीच सेवा तांणी करूंक पळयलें. त्या देखून ते देवसार मगळ भावान आनी भयणींनो, केदाळा आमी आमचो स्वार्थ सोदता. देवाच्या बऱ्यापणा खातीर आमी वावरिना. आमी देवसार जाता उडास्त वरा. देवसार जावचें सुलभ. देवसार जावचें सुलभ. देवसार जावचें म्हळ्यार कितें? कितें देवसार जावचें म्हळ्यार? आमी आमचे खातीरच वावरचें, देवा खातीर वावरचें न्हय. देवाक सोडचें आनी असले देवसार देवाची वळख धरतात. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, उपरांत आमी पळयता थंयसर आसलेलो लोक कितें म्हणटा? आमचो गांव तूं सोन वोस म्हणटा. कोणाक म्हणटा? जेजूक. कित्याक जेजूक वोस म्हणटा? कित्याक म्हळ्यार तांकां तांच्या अंतकारांतावन भायर येवंक नाका आसलें. तांच्या पातकाच्या कोंडांतावन सुटोवंक तांकां नाका आसलें. तांच्या अंतकारांतच तांकां रावोंक जाय आसलें. मगळ भावान आनी भयणींनो, जेजू आमचे थंय येता आमकां सुटका दिवंक, आमकां बरें करूंक, आमकां पातकांतली भायर काडूंक. पूण केदाळा मगळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या आमच्या सोम्यांक आमचे थंय आमी येवकार दिना. ह्या आमच्या देवाचो अधिकार, आमच्या सोम्याचो अधिकार आमी मानून घेना. ह्या आमच्या जेजू लागीं आमी म्हणटा तुवें आमच्या जिवितांत येवचें नाका, तुवें आमच्या जिवितांत येवचें नाका म्हणून आमी त्या देवातावन, त्या जेजूतावन, त्या देवाच्या उतरातावन पयस रावचे विंसवून आमी करता. तेन्ना खंडीत जावन मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां सुटका मेळना, आमकां मुक्ती मेळना, आमचो अंतकार आमचे तावन पयस वचना. केदाळा ह्या जेजूच्या सांगातपणांत आमी रावूंक आशेता. ताणें दिवची ती सुटका आमी घेवंक आशेता. आमच्या जिवितांत ताका आमी घेता. ताच्या पदवेचेर आमचो भावार्थ आनी विश्वास दवरून आमी ताका लागीं सरता. तेन्ना त्या देवसार लागल्या मनशाक मेळिल्ली ती सुटका आमकां मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या अंतकारांत थंय जेजू येवंक आशेता. आमच्या मोडलेल्या जिवितांत तें जेजू येवंक आशेता. ताचे कृपेन आमचें जिवीत नवें करूंक आशेता. देवसार मात्र, पाताक मात्र ताची कृपा आमकां मेळनासलेल्या बरें करता. ते देखून मगळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या जेजूक लागीं सरया. ताणें दिवची ती सुटका, ताणें दिवचो तो आदार आमी घेवया आनी सदांच त्या जेजू संगे रावन कशें तो देवसार पयलें वस्तूर नासतना मेळे वस्तूर न्हेसून नासलो, समाधीन तो रावलो न्ही गे. ताच्या उपरांत जेजून ताका कितें केलें? तो देवसार सोडयल्या उपरांत तो बरें न्हेसून तो रावलो न्ही गे. न्हेसून तो रावलो. ताच्या उपरांत तो देवसार जेजू लागीं म्हणटा हांव तुजे सांगात येता म्हणटा आसतना जेजू कितें म्हणटा? ताका समुदायाक धाडटा, घराक तो धाडटा. पळया, आमचो जेजू वो विंगड करूंक आयिल्लो देव न्हय, आमकां सांगाता दवरूंक आयिल्लो देव. समुदायाच्या कुटुंबा संगी आमी जियेशें करूंक आयिल्लो देव. आमकां नवी व्यक्ती करचो देव तो, बरी मनशां करचो देव. त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हें बरेंपण आमचें थंय हेजें जाल्यार
त्या देवाक आमी सदांच लागीं सरोंक आसा आनी त्या एका देवाक आमी पातयेवंक आसा. जो देवानी त्या एका देवाक पातयल्ले मनीस हे जनतेल दुसऱ्या देवांक पातयल्ले मनीस एका निजा देवा पातये नातले मनीस पूण आतां हो मनीस ह्या एका देवाक ताचे पदवी वळखून ताका वळखूंक तो पावलो देखून ताका पातयेवंक तो पावलो देखून तो न्हेसून बी करेक्ट जालो सारको जालो कुटुंबांत तो जियोंक शकलो. तशेंच मगळ भावान आनी भयणीनो आमी त्या देवाक वळखत आसतना ताची पदवी मानून घेता आसतना आमी सारकीं जाता आमी बरीं जाता आमी देवान आशेवचें बरीं देवान आशिल्लें बरीं न्हय समाधांत बदलाक खंयसर आमी आसाचे थंयसर एक बरें जिवीत आमी जियोंक शकता. हो जेजू आज आमकां लागीं सरोन दी आमच्या कुटुंबांक तो लागीं सरोन दी आनी आमी एक बरें जिवीत जियोंक ताणें आशेवचें तें कृपेचें जिवीत जियोंक तो आमकां आदारान बरोवन दी. आमच्या जिवितांतलो सगळो अंधकार सगळे समस्ये सगळी अडचण आमचे तान तो पयस करून दी म्हणून ह्या जेजू लागीं एक घडी भर आमी मागया. मगळ भावांनो आनी भयणीनो त्या समाधांत जियोवच्या मनशा थंय आसलेलो स्पिरीट कोटो स्पिरीट एकल्याचें जिवीत पाड करता पिड्ड्यार करता. कोटो स्पिरीट ताका मरना कशें व्हरता समाधे कशें व्हरता कुटुंबांत तांकां विंगड करता. ताचें जिवीत बऱ्या रितीन जियोवंक कोटो स्पिरीट सोडिना पूण आमकां दिल्लो तो पवित्र आत्मा पवित्र स्पिरीट तो आमकां बरीं करता तो आमकां सारकें करता तो आमकां गूण करता तो आमकां अंतरांतल्यान उजवाडाक व्हरता तो आमकां समाधान आमच्या कुटुंबांत थंय व्हरता. आमी एक सुरी आसलेले आमकां समुदायांत हो स्पिरीट आमकां घालता. तर मगळ भावांनो आनी भयणीनो हो स्पिरीट पवित्र आत्मा आमचे थंय ह्या जेजून धाडच्याक आमी आतां मागया. आमी सर्वां उबे रावया ह्या पवित्र आत्म्यांक आमचे थंय आमी आपोवया. ह्या पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमचे थंय आसलेलें सगळें कोटेंपण पयस वचून दी कोटो स्पिरीट पयस वचून दी आमचे थंय आसलेलें वायट उणें जावं दी आमकां ह्या स्पिरिता मुखांत नवें जिवीत बरें जिवीत मेळोवन दी. हो स्पिरीट आमकां ताचे थंय जेजू क्रिस्ता थंय नवी रचना करून दी म्हणून आमी मागया. गावन गीत धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर बापा धाड तुज्या आत्म्यांक बापा धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर करूंक आमकां तुजीं तेंपलां करूंक आमकां तुजें मंदीर. आमचे हात आमी वयर उबारया आमचे दोळे आमी दंपया काळजा म्हणून तावन हें गीत आमी गावया. ह्या पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमचे थंय आसलेलें सगळें वायट पयस वचपाक आमी मागया. देवान आशेवचें बरी ताच्या सारक्याची आनी ताच्या स्वरुपाची परत आमकां कर म्हणून आमी मागया. धाड तुज्या आत्म्यांक धाड तुज्या आत्म्यांक धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर बापा धाड तुज्या आत्म्यांक धाड तुज्या आत्म्यांक धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात
आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशेतां, आत्म्या ये हांव राखोन आसा, आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशेतां, आत्म्या ये हांव राखोन आसा. धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. हालेलुया, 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 हालेलुया. ये समय जेजू क्रिस्ता तू जुदेवांच्या त्या गावांत तावन त्या अनभवर्तच्या गावांक गेलोय, त्या उजवाडाच्या गावांत तावन अंकर असलेल्या गावांक गेलोय. अंकरात तावन तांकां सुटका दिवच्या खातीर ज्या देशांत देवसर आसले, देवसराचो प्रभाव आसलो, तांकां सगळ्यांक त्या देवसराच्या त्या प्रभावांतल्यान मुक्त करच्या खातीर तूं गेलोय. आनी तुज्या स्पिरितान थंयसर असलेल्या खोट्या स्पिरिताक तुवें धांवडयलोय. हे समय जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्लो तो स्पिरीट, तो पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा तेन्ना त्या देवसरांत कितें त्या देवसर लागलेल्या मनशांत कितें घडलेलें तें आमचे थंय घडटा. आमी नवी मनशां जाता, आमी सारकीं आसलेली मनशां जाता. तर हे समय जेजू क्रिस्ता आमकां नवें रूप दिवचें ह्या पवित्र आत्म्याक. हांगासर असलेल्या हर एकल्याचेर तूं धाड. ओ पवित्र आत्मा तांचे थंय नवें काळीज आनी नवें मन आसा करून दी. ओ पवित्र आत्मा तांचे थंय असलेले सगळे वायट भस्मन उडोवन दी. ओ पवित्र आत्मा जे माट मंत्रा वरवीं तांचे थंय वायट आयिल्ले आसा ते सगळे प्रभाव तांचे कान उडोवन दी. आनी अशें ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां समेस्तां बरें आनी खरें जिवीत लाभोवन दी. हे पवित्र आत्म्या आमचे देवन हे देवान धाडलेल्या बापान धाडच्या हे पवित्र आत्म्या आमकां तुजे मंदिरां करूंक आनी आमकां पवित्र करूंक तूं आमचे थंय ये. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्घां तुका सुम्यान जेजू, होगलाप तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू, वंदन तुका सुम्यान जेजू, आराधन तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू. आमी समेस्तां दिमेर पडया मगाळ भावन आनी भयणीनो आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद आमचेर घेवया. हो आशिर्वाद आमकां बरें करता, आमकां भलायकी दिता, आमचें जिवीत नंदन आनी फळादी करता. Diavoda Sakramenta Sastang naman karuya Purvilya त्या रूपा बदला नव्योरीती आदाया सर्वोन्वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्हासाने स्तुती जाव पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमीना वाटा. आमेन.
प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससनांक.